Hello and welcome to HCN Evening News Bulletin with me, Clinton D'Souza, and here are the top stories. The Human Rights Commission reacts to Herald's story, asks the government why Supreme Court order to install CCTVs in police station has not been implemented in Goa government. The government in turn has maintained that the cost of installing the cameras is out of its budget. The commission has written to the Chief Secretary of the government's delay. Herald, in its edition of the 23rd of August, has reported that in December 2020, the Apex Court had ordered all states and union territories to compulsorily install CCTV cameras with the night vision facility in the police station. The highlights are: no CCTV cameras was installed at many police stations in Goa. In December 2020, the Apex Court ordered all states and union territories to compulsorily install CCTV cameras with a night vision facility in all police stations with provisions for storing recorded data. Goa has been dragging the issue, claiming to have no funds to install. After Herald reported the news, Human Rights Commission has written to the Chief Secretary to set up an inquiry. Demands reply to the inquiry by the 22nd of September 2021. Now, the Chennai police are all set to join hands with the Kalangut police to investigate the death of a Russian actress and Kanchanana 3 movie fame Alexandra, 24 years old, who was found dead in her rented apartment in the coastal belt zone in Seoul. Recently, a 24-year-old Russian national committed suicide by hanging herself to the ceiling fan in the kitchen. Police say that the deceased yesterday, in the absence of her boyfriend, committed suicide by hanging herself to a ceiling fan hook inside the kitchen with the help of the red sun. Upon inquiry, it was revealed that the deceased lady was staying in a rented room with her boyfriend in Oshel, Seoul, in Goa. Now know the facts about Alexandra. She was an actress and a model who worked in Indian Tollywood movies. The Chennai police, who investigated one of the cases involved with the actress in 2019, has said that they are willing to associate with the Goa police to probe the DI. In 2019, she had leveled an allegation against a Chennai-based photographer, accusing him of sexually harassing and blackmailing her. Following her complaints, a primary inquiry was launched and an FIR was registered, a Russian consulate lawyer said. The 24-year-old model in 2019 had filed a police complaint against the photographer. The body has been kept in the morgue while they are waiting for no objection certificate from the Russian consulate to conduct an autopsy. If the government could not restart mining over these years, then how can they restart within 3 months? Questions expert Ramesh Kamas. Ramesh has also questioned if the government has identified the leases. Do they have environment impact assessment report? Restarting mining in the state is completely impossible. I know why. आणि सरकार मायनिंग सुरू करपाक सोदता हो विषय त्या विशयाचेर माझे मत विचारले गेल्ले आसा. पहिली गजाल म्हणजे पहिलो प्रश्न असो आसा की सरकार 3 म्हयन्यांनी मायनिंग सुरू करपाचो प्लॅन करता. प्लॅनचो अर्थ कितें? तो प्लॅनचो अर्थ एक सिस्टमॅटीक प्लॅनिंग, सिस्टमॅटीक विचार, थोडेफार म्हणटा की ते सायंटिफीक विचार, ताका तो प्लॅनिंग म्हणटात. आणि तो प्लॅनिंग लॉजिकल असता. त्याच्यानंतर मागीर त्याचे इम्प्लिमेंटेशन जाता. मूळ प्रश्न असो आसा की 3 म्हयन्यांनी मायनिंग सुरू जाणें शक्य ना. पयलीं त्यो लिजीस आयडेंटिफाय करच्यो पडटल्यो. लिजीस आयडेंटिफाय करून जी लिजी जे सरफेस होल्डर आसात त्या सरफेस होल्डर जे आसात त्यांच्या कडल्यान त्यो विकत घेवच्यो पडटल्यो सरफेस रायट. त्याच्यानंतर मागीर लीज आयडेंटिफाय करून मागीर तेचेर एक एक्सपर्ट अप्रेजल कमिटी कडल्यान तुमकां टर्म्स ऑफ रेफरन्सेस येतले प्रत्येक लिजीच्या बाबतीत जे सुरू जावपाचे आसा ते. टर्म्स ऑफ रेफरन्सेसच्या आधाराचेर जो लीज आसा त्या लिजाचेर एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट करपाक जाय. आतां हे सरफेस रायट एका दिसान जावचें ना, सादारणपणे म्हयनो वयतलो. त्याच्यानंतर टर्म्स ऑफ रेफरन्सेस मेळयता म्हणसर 15-20 दीस तरी वयतले मिनिमम. आणि त्याच्यानंतर त्याच्या आधारित ड्राफ्ट EIA एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट करचो पडटलो. ती स्टडी करपाक 3 म्हयने लागतात. ती स्टडी जाल्यानंतर त्याच्या फुडें मागीर पब्लीक हियरींग जाता. पब्लीक हियरींग हो 1 म्हयन्याचो पिरियड घेवन पब्लीक हियरींग लावचें पडटा. पब्लीक हियरींग लायल्या नंतर मागीर ते मिनिट्स आसात त्यो पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक
परत धाडचो पडटा एक्सपर्ट अप्रेजल कमिटी कडेन आनी थंयसून मागीर त्याचो अभ्यास करतात ते पळयतात कितल्यो अशा प्रकारचे गजाली आसात ज्या हाचेर तांकां डावट आसा त्यामुळे त्याचे क्लॅरिफिकेशन मागतात परत क्लॅरिफिकेशन येतले क्लॅरिफिकेशन दिवचे पडटले भितरच जवळ जवळ म्हयनो वयतलो त्याच्या नंतर मागीर ते पब्लीक हियरिंगच्या आधाराचेर जे कितें येयल्लें आसा आनी तेचें क्लॅरिफिकेशन परत येयल्लें आसा तेचेर ते मागीर रिकमेंड करतले एनवायरमेंट क्लियरन्सा खातीर. A rapid RT-PCR testing booth has been set up at the Goa International Airport, Bulletin, in MLCP to cater to those who need the carry COVID-19 negative report to their destination, especially to UAE. The facility has been made available especially for those taking international flights to and from United Arab Emirates, where COVID reports are mandatory to enter the country. The RT-PCR facility has started today morning at the Goa International Airport to meet the present requirements of the UAE departures. This shall facilitate departures from Goa to UAE. The test charges rupees 4,000 only. The Goa airport tweeted. As per record, the RT-PCR price at private hospitals and other clinics cost about 1,500 to 2,000, while at the airport, the RT-PCR test will cost you about 4,000 rupees. The bus passenger proceeding towards Borivali, Bombay to Margao route overturned at point called Bulletin Circle. There were 4 passengers. However, one passenger was trapped in the bus, who rescued by fire personnel. The incident took place at 2 in the afternoon. Locals said this is the 5th such incident at the with called Bulletin Circle. The fruit vendors selling vegetables were luckily escaped as all of them had gone away from taking lunch. One parked scooter was also damaged after bus fell on it. The driver fled from the scene. वॉल्टाचेर 90 स्पीड येयलो आनी वयर टॉपार गाडी बॉम्बे ड्रायव्हर ताका गोंयची हें कांय म्हायती ना रस्त्याची त्या कारणान हो गाडी स्पिडीन वचत येयलो वयले टॉपार जें आशिल्लें तें भायर घुंवलें आनी गाडी परतली. आनी हांगा बसता न्ही आमी बसता पूण आमी सांगपाचें जेवण खावन सायडीक बसलेली जेवपाक टायमार भायर सरलेली म्हणून कितल्यांक जालें टायम 2 कितें म्हणून जालें दोना भितर हें काम जालें सारकें आनी तो ड्रायव्हरूय काय कितें आमी तें सांगूंक शकना आमचो एक टायम बरो आशिल्लो ही 5वी गाड्यांक पडल्या आमी हांगा बसलेल्याक बसलेल्याक ही 5वी गाडी ताजे पयलीं 2 रेल्वेची पडल्यो एक खोडये पडली एक टँकर पडली ही 5वी गाडी आज आमी हांगा बसोंक लागलेल्या 5वी गाडी. कॉल येयलो की बस ओवरटर्न जाली म्हणून आमी इमिडिएटली रश केलें कॉल स्पॉटार तेन्ना आमी पयलें एक पॅसेंजर ट्रॅप जालो तेजें नांव श्रीधर भावे म्हणून आमी मागीर विथ द हेल्प ऑफ द एम्बुलन्साची 2 जाणां घेवन आमी इमिडिएटली ताका काडलो भायर आनी ताका आतां सद्या आयडी हॉस्पिटलाक शिफ्टेड केल्लें. इंजर्ड आसता तो इंजर्ड आहा हात तेजो मातसो इंजर्ड जाल्लो आसा. कितले पॅसेंजर असले पॅसेंजर तो सद्या एकूच आशिल्लो ट्रॅप जाल्लो आनी कितले आशिल्ले टोटल 4 जाण आशिल्ले खंय ते पयलीं येयले खंय भायर. ओके आमी येयचे पयलीं सो ते एडिच्यान एक गाडी बीन पडल्या पळय ते कोणाक आनी कोणाक कितें जालां ना ताका काय तेणी ती पार्क केल्ली ती सायडीक गाडी आशिल्ली ती पार्क केल्ली. पार्क केल्ली. ड्रायव्हर बीन कितें हेजो हेजो ड्रायव्हर सद्या ना तो आमचे पयलीं गेला. सो ही बस खंयच्यान खंय वयताली कितें कळ्ळां तुमकां ही म्हाजी इन्फॉर्मेशना प्रमाणे मडगांव वयताली फ्रॉम बॉम्बे फ्रॉम बॉम्बे. ते ट्रॅप रेस्क्यू केलो तो हितून कॅबिना आशिल्लो कोण ना कॅबिना नाशिल्लो तो मदीं आशिल्लो पॅसेंजर सीटार आशिल्लो तो ट्रॅप जाल्लो. ट्रॅप जालो. ड्रायव्हर बरो आसा ड्रायव्हर बरो आसा. ड्रायव्हर सद्या कोणाक चड मार लागलो ते पॅसेंजरा कितले जाण सुमार टोटल 4 जाण आशिल्ले पॅसेंजर एक आशिल्लो तो इंजर्ड आशिल्लो. Well, after several complaints and allegations made by the public and actors over several leaders and officers asking for bribe to get government jobs, the Chief Minister Dr. Pramod Sawant said, file a police complaint against those who ask money for government jobs. I will take action against them. After several complaints and allegations made by public and activists over several leaders and officers asking for bribe to get a government job, the Chief Minister Dr. Pramod Sawant said, file a complaint against those who ask money for a government job. I will take action against them. ज्या जाग्यार नोकरी मेळटा ती सिन्सियरिटीन नोकरी करप हे खूब महत्वाचें आसा आनी ही नोकरी दिता आसतना म्हणजे चुकून माकून सपोज
कोणी जर कोणा कडल्यान पयशे बिशे घेतले आसत जाल्यार तेजी कंप्लेन तुम्ही अवश्य आमच्या पर्सनल डिपार्टमेंटा कडेन करचे. हांव हे मुद्दामून सांगता, खूब कडेन वेगवेगळ्यो अफवा ज्यो आसा ह्यो पसरल्यो वयता. वेगवेगळ्या नोकऱ्यांच्या बाबतींतूय अफवा पसरली वता. बट सरकार नोकऱ्यो दिता आसतना क्लियर कट जनरल नोकऱ्यो सुद्धा पुराय मेरिट बेसिसाचेर भरल्यो वयता अशें काही प्रमाणात, म्हणजे आतापर्यंत हांवें मुद्दाम आज मेन्शन करता 8-10 एजंटांचेर लोकांनीच कंप्लेनी फायल केल्ल्यो आसा आनी तांचेर इन्क्वायरी चालू आसा. बरेच जाण म्हणजे गोंयांतल्या लोकांक खुबश्या जाणांक नोकऱ्यांक नाका जाल्ले खुबशे प्रमाणात जे कोण अशा पद्दतीचे जे भोंवता, म्हणजे नोकरी हांगा दिता थंय दिता, ह्याय नोकरीच्या बाबतींत हांवें आयकल्लें म्हणून सांगता. ही तुमच्या आमी जे सिनियरिटी लिस्ट केला ताज्याच प्रमाणे तुमकां ऑफर लेटर्स दिल्ले आसा. ती अजूनय बी म्हणजे फुडल्या 3 म्हयन्या पैकी आमी जी उरल्या 454 लेटर्स उरल्या हितूंतली म्हाका दिसता आनीकूय एक 80-90 जाणांक आमकां ऑफर लेटर्स जी आसा ही सिनियरिटी लिस्टा प्रमाणे दिवप शक्य जातली. Ganesh is all around the corner. Everyone is gearing up for this to celebrate this festival. Once again this year, Ganesh festival will be celebrated under the shadow of coronavirus. Today in the story, we will show you the preparations of Ganesh festival and people booking Ganesh idols. Well, Ganesh Chaturthi is around the corner. Everyone is gearing up to celebrate this festival. Once again this year, Ganesh will be celebrated under the shadow of coronavirus. Today in this story, we will show you the preparation for Ganesh festival and people booking Ganesh idols. कितले हाडले? 200 गणपती आसा. 200 गणपती. आणि कसले कसले? हे शाडो मिक्स. शाडो मिक्स प्युअर. खंयची माती युजार करता तुमी? शाडो माती. आणि कितले जाण असले हे करपाक तुमची मूर्ती? आमच्या वांगडा हांगा म्हणजे आमी हाडटा न्हू कोल्हापूरसून. ओके. मी कलर करता हांगा. ओके. आणि कितली उमेद जाता तुमकां हे करपाक? उमेद भरपूर. आनी मे म्हयन्याच्यान स्टार्ट चालू आसता आमचें. म्हणजे उमेदीन करता. लोकूय आमकां खूब येता, म्हणजे मुद्दम लोक येता आमकां हें करपाक. म्हणजे अख्खो हांगा म्हापसा, पणजे, मडगांव, वास्को, इवन काणकोणचे सुद्दां आमचे हांगा मुद्दम येतात. एक संडेचे बोडगेश्वराचें तें देवूळ आसा न्हू म्हणून थंय पांयां पडून आमी हांगा येतात. दर्शन करून आमचें मागीर गणपती हें करता. ह्या वर्सा कोविडाक लागून बरें व्हडलें कोवीड लागून म्हणजे मातशें पूर्व परस बरें हें आसा. कारण वॅक्सिनेस जाला म्हणून बरें मातशें बरें हें दिसता. ओके. लोक येता आनी लोकांक मातशी उमेद आसा म्हणून पुर्वीच्या परस उमेद आसा. फक्त लोकां कडेन कितें पयशे मातशे हे खातीर म्हाका मातसो डिस्कावंट खूब दिवचो पडटा इतलें. तुमी कसलो कलर वापरला हेका? कलर म्हणजे मेटाल हितून सगळे कलर येताले मॅट कलर. सगळ्यांत व्हडलो कितलो आसा तुमचो? आमच्या सगळ्यांत व्हडलो चालू जाता पळय 1.5 फूट 18 इंच बरें आनी सोंपता 7 फूट व्हडलो. ओके. सो तुका संदेश कितें दिवपाचो आसा? संदेश म्हणून आतां कितें हें कोवीड बरे भाशेन हें सोंपोवन आनी लोकांक बाबा स्टार्ट हेच्या चवथी कडल्यान बरें स्टार्ट जावन अशें दिसता म्हाका. कित्याक 2 वर्सां जालीं कोणा हें कांय ना. देवान हें सोंपोवपाचें गणपतीन इतलेंच भाव हें. Once again, the Harvest Feast was celebrated, which is also known as Porshanche Fest, which was celebrated at Santa Cruz on Tuesday. शासनाच्या शासनाक वंदोवया आणि वखाणुया. आमेन. देवान दिल्ल्या देण्या खातीर पवित्र समाज चड करून
this harvest, meaning that whatever we put our work, whatever we put our efforts in getting fruit, that is the God's gift to us as we celebrate, and we will share it, we will eat it. So this is the day we will have it, and from today onwards we will have this fruit after this harvest. जेजूचो आशीर्वाद आमी सगल्यांचेर मागता, कितें पण आमच्या शेता बाटांचेर, आनी आमी सगल्यांनी शेता बाटां फुडले पिळगेक राखून दवरूंक होच आमचो आवडो जावन आसा. हेच मनान धरून हे परबे सुमयार आमी सायबीण मांय फुडें घालतात, आनी सायबीण मांयचे मजतीन सर्गीच्या बापाचो सगल्यांचेर आमी आशीर्वाद मागता. And now we end this bulletin with a cartoon of the day image. That's all we have in today's HCN Evening News Bulletin. Until then, goodbye.